ताची मोहिमेची खबर राष्ट्र मोदी गाजोयात सगळ्या पोरसांक उलोयात ताची कोटीक विस्मिता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां जेजू सवे माय मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी ताचे सारकी अदीक जावच्याक. भयणीनान भावनो, तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून आतां आमी पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोर पोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. सोर बोलीश देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमचे कोश्ट आपणाचेर घेवन कोश्टांचें म्हत्व आमकां उगडून दाखयलें. पिडेंत कोश्टवतल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखींत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी म्हूण ओळखून जेजू बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कोश्ट भेटोवंक तांकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचें उतर आतां आमी कान दिवन आयकुया. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एका भोंवऱ्या उदेशी सर्वेस्परान एलिजाक उबारून व्हरचो आसलो तेन्ना अशें घडलें. एलिजा आनी एलिजेव गिलगालांतले भायर सरले. एलिजान एलिजेबाक म्हणलें, तूं मातसो हांगा राव. सर्वेस्पर म्हाका जॉर्दानाक धाडटा. पूण ताणें जबाब दिलो, जिव्या देवाच्या आनी तुज्या नांवान हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगूय बरोबर गेले. 50 जाण प्रवादी बंदू भाव तांचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जॉर्दान नदीचे देगेर रावले तेन्ना येर मातशे पयस थांबले. एलिजान आपलें आवरण घेतलें, तें रेवडायलें आनी उदकाचेर मारलें. आनी उदक दावे आनी उजवे वाटेन दोशीं जालें. आनी पांय भिजोयनासतना ते दोगूय पोलतोडी पावले. पोलतोडी पावतोच एलिजान एलिजेबाक म्हळें, म्हाका तुजे सोरशिल्लो काडून वेचे आदीं हांवें तुका कितें केल्लें जाय तें माग. एलिजेबान जबाब दिलो, तुज्या आत्मीक गुणांचे 2 वांटे म्हाका दी. एलिजान म्हणलें, तूं मागताय तें एकदम अवघड. म्हाका तुजे सोरशिल्लो काडून व्हरतात तेन्ना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार तुवें मागलां तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचें ना. अशें ते उलयत वेताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घोडे दिश्टी पडले आनी तांचे मदें उबे जाले. एलिजा भोंवरे मदें स्वर्गार चडलो. एलिजेवान तें पळयलें आनी व्हडल्यान म्हणलें, म्हज्या बापा,
इस्रायलाचे गाडये आनी तिच्या घोडेस्वरांनो, आनी तो ताचे नोदरे भायर पडलो. एलिजान आपली आंगावलीं घेवन तांची 2 अर्दां केलीं. सोकला पडलेलें तें एलिजाचें आवरण ताणें काडलें आनी परतो वचून जॉर्दानाचे देगेर तो रावलो. थंय एलिजाचें आवरण घेवन ताणें तें उदकार मारलें. म्हणून सर्वेस्पोर एलिजाचो देव खंय आसा? आनी ताणें उदकार मारलें तेन्ना उदक दोशी जावन उजव्याक आनी दाव्याक रावलें आनी एलिजेव आलतोडी आयलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास तेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. म्हणुया, सर्वेस्पराचेर विस्वास तेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिल्लें, तुका शरणा येतल्यांक तुवें फावो केल्लें. केदें व्हडलें तुजें बलेपण सर्वेस्परा. सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार आमचो जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास तेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. मनीस लोचांडां मांडटात तेन्ना तुज्या गोपान तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिबो वाद विवाद करतात तेन्ना तुज्या तोंबूंत तांकां राखून दवरताय. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास तेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. तुमी सगलीं देवाची भक्ती करतल्यानो सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वासी भक्तांक तो राखता, पूण गोरवान बोल्लोल्यांक सर्वेस्पोर खोटी नायेन फारीक कोत्तलो. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास तेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, खण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्राय दोरात. तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो मनशा उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गार तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतूय वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ताणीन आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें कोत्ता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुपीत केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ताणेन आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुज्या खाजगी कुडांत भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसता तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तूं उपवास कोत्ताय तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप तुमी घेवं न्हय. आपूण उपवास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते
आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरीपणी सांगता, ताणेन आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपवास कोत्ताय तेन्ना तुजो उपवास लोकांक न्हय, बरोबर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धू, आनी गुपीत केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. आयज आमकां देवान कितें सांगलां? मागणें आमी कित्याक कोत्ता? मागणें आमी कोत्ता कित्याक आमचो पळय वातावरण आसा तो सोडून देवाच्या वातावरणांत आमी प्रवेश कोत्ता. आपलेपण सोडटा आनी देवाचें पळय सगळें आसा त्या भागांत आमी प्रवेश कोत्ता. आनी जितली आमी ताचे सरशीं वेता आपलेपण सोडून, तितलें देवपण आमचें सगळें अदीक आनी अदीक वाडोंक लागता. आनी हाका लागून उपवास जेन्ना आमी कोत्ता तेन्ना आमी आपलेपण नाकारता आनी देवपण पत्करता. आनी देव जेन्ना आमचें सगळें वाडोंक लागता तेन्ना आमी पळय दिता, धर्म करता, तें देवाचें देणें जातलें. देव म्हजें सगळें देवाक तांचें सगळें हो वावर कोत्ता. हो जावन आसा हेतू. म्हणटच म्हज्या भयणीन आनी भावनो, हें सगळें घडच्याक आमी देवाचोच पाटलाव करूंक जाय, जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. आमी आदल्या कोरारान पळयता कशे भाशेन एलिझेबाक हो गूट शिंकयता. तो आतां वेचो जालो. वेताना तो म्हणटा हांव जॉर्दान नदीशी वेतां. तो म्हणटा हांवूय तुजे बरोबर येता. म्हणजे कितें? ताचे दोळे तो फकत एलिजेचेर लायता आनी ताचे कडेन सगळें शिंकता. तूं वेताय पळय थंयसर हांव येतलो. आनी थंयसर वेताना तो कितें पळयता? एलिजेव आपल्या आवरण काडटा आनी उदकाचेर लायता आनी तें दोशी जाता. आनी ते दोगूय जाण जॉर्दान नदी ताळून फुडें वेतात. थंयसर गेल्या उपरांत तो ताका सांगता तुका जाय पळय तें माग आतां. तो म्हणटा तुजे सारको म्हाका जावंक जाय. तो म्हणटा तें म्हज्यान दिवंक जायना, पूण तूं म्हजेरूच दोळे लाय तुजे. आनी मागीर तो स्वर्गार वेता तेन्ना तो पळयता आनी ताकाय तोच पवित्र आत्मो मेळटा. तो मागीर परत ताणा ताचें आवरण घेता आनी मागीर तोय जॉर्दान नदीक लायता आनी ती दोशी जाता आनी तो वेता. म्हणजे कोण कोत्ता हें सगळें काम? एलिजेव न्हय, एलिशा न्हय, पूण देव. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना आमी मागणी कोत्ता तेन्ना आमी मिलाग्री करनात. आमी देवा कडेन मागता आनी आमी पयल्या सुवातेर पळयलेलें आसा, जितली आमी देवा सव्या आसता तेन्ना देव आमचें मागणें आयकता आनी तांकां जें बरेंपण फावो जाय तें तो कोत्ता. हे भाशेन आमचें जिवीत जावन दी अदीक आनी अदीक. जालेलें आसा पूण तें अदीक जावच्याक सदांच जेजू जो आमचें सवें आसा ताका एकवटान रावया आनी तो आमचें सगळें कोत्तलो. जेन्ना आमची चिंतना भावना कसलीय बरी वायट पोजणी जावं ती सगळीं जेजू सीन धरलीं की ना, ती मागीर त्या मागण्यांतल्यान सगळें ताचें सवें वता. आनी आमी सांतिनासान सांगल्यात ते प्रमाणे कॉन्टेम्पलेटिव्स इन एक्शन, म्हणजे मागणें सगळे वेळार करूंक लागता. ते भाशेन जावच्याक आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया, प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येवया. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना सगळे आमचे भितर आहा तितलें ताचेर दवरया. तातूंतली आमी स्वतंत्र जावया आनी देवाचें रूप अदीक आनी अदीक आमी बाळगून दवरया. तातूंत आमी वाडया आनी ताचे सारकी आमी अदीक जातल्या. हे परी ताचे सारकी जावन आतां आमी सगल्या संवसारा पासत मागया. आमचे वस्तुंगी न्हय, पूण आमी देवाक एकवटोन हें मागणें करया.
सोर पोदेदारा आनी काकळुत्सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोर्शी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पज्जेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भेटोवणी वरवीं आमचें सगळेंच जिवीत आतां देवाक भेटोवया. Babojnico, raktor asaj, hibe domne na baktukat, hanggan stovor tu jivana, poili shanti korun tu voz, mafi magda. Shanti dita devak pelya mogan vegon mojivopni korun geda mafi magda. Shanti dita devak pelya mogan vegon mojivopni korun geda. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव दयाळ बापा, आमच्या जिविताची दर एक घडी तूं चलयताय. भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसात. ह्या बलिदानांत जेजूच्या कोश्ट मरणा बरोबर पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावा भयणीचे कोश्ट आनी दुखी आमी तुका भेटयता. जसो तांचे पिडेक लागून आमचेर आकांत आयलो तसो तांकां मेळ्ळोल्या भलायके खातीर आमकां संतोश भोगूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्वकालीन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणीच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चोडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्लात तुज्या वैभवान. सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. सर्गीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Somia Jesu ami houdokata, ani hikashile pieto, title pauti tu voi povalievsor, ami tuje moram porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो दवर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंख्वार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागेवन झुजे बागेवन दवरून दोतान सर्व कालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पुदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. जे मागणें आतां म्हणटाना आमी न्हय, पूण आमचो आत्मो जेजूच्या आत्म्याक एकवठोन तर आमी तो आमचे सवे म्हणटा म्हणून सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी बरोबर एकामेका पासत मागया आनी म्हणया, आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घारा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमी आतां ओत्मीकपणी शेवया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया कोणवाळ्या बापा पिडे शिडे वेळार तूंच आमचो थीर आसरो ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलेल्या आमच्या भाव भयणींक तुज्या मोगाचें बोळ दाखय आनी तुजे सासऱ्यान बरीं जावं तुज्या भावार्थ्यांच्या जोम्यांत ती तुका वाखाणूंक पावो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्पोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार तुमकां सगल्यांक हांव वाखाणटां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी दर दिसा ह्या मिसान वांटो घेतात तुमकां सगळें बरेंपण फावो जावं भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकोश्टांक फुडो करूंक भियेना कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत
तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटां आमेन. San Francisco Xavier